बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळीच्या वेळाक त्या देवाक आमी अर्घ्य दिवया. सगळी रात त्या देवान आमकां राखला आनी सांबाळला. इस्रायलाचो राखणो ना निदाना ना झेमेना. साम 121 म्हणटा आमकां सगळो रात रचलो राखलो देव आज सकाळी वेळा आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर देवाची उतर आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकार ना. हांव तुमच्या लागीं उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आज देवाची उतर म्हणटा की आत्मीक जीव दिवची उतरां जेजू हर एक दिसा आमच्या लागीं उलोवन आसा. हर एका घडये तो आमच्या लागीं उलोवन आसा. आज आमच्या आत्मीक जीव दिवची उतरां म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसांक उसारता आसतना आमच्या आत्म्याक घटाय मेळटा, बळ मेळटा, सकत मेळटा. त्या खातीर परतून एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 आमकां म्हणटा की ह्या सकाळच्या वेळार एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 धर्मदूताच्या कृत्या 4:12 वळी म्हणटा की कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात असले दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. एकच नांव. खंयचें नांव आसा? जेजूचें. म्हाका आनी तुका सडवण दिवंक एक नांव आसा. बादशावेक गूण करूंक एकच नांव आसा. ते जावन आसा जेजू. ते जावन आसा जेजू. ह्या सकाळी म्हणया आमी दोनी हात वयर उबारया आनी म्हणया धर्मदूताच्या कृत्या 4:12 वळी आमी सगळी रिपीट कर म्हणया. कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात असले. कित्याक आमकां सडवंक दिवंक शकतात असले. दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लेंच ना. दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लेंच ना. एकच नांव ते जेजूचें. एकच नांव ते जेजूचें. सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. ह्या तुज्या नांवाक ह्या तुज्या नांवाक ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या हांव अर्घ्य दिता. म्हाका सडवण दिवंक शकतात असले. म्हाका सडवण दिवंक शकतात असले. बापान आमकां दिल्लें एकच नांव जावन आसा. एकच नांव जावन जेजू आसा. तुजें नांव जावन आसा. जेजू तुजें नांव जावन तुज्या आसा. नांवान तुज्या नांवान म्हाका भलायकी मेळटा. म्हाका भलायकी तुज्या मेळटा. नांवान तुज्या नांवान म्हाका जाणवाय मेळटा. म्हाका जाणवाय तुज्या मेळटा. नांवान तुज्या नांवान म्हाका समाधान मेळटा. म्हाका समाधान तुज्या मेळटा. नांवान तुज्या नांवान म्हाका शांती मेळटा. म्हाका शांती मेळटा. तुज्या नांवान तुज्या नांवान म्हजी पिडा पयस वता. म्हजी पिडा पयस वता. तुज्या नांवान तुज्या नांवान आमच्या कुटुंबांत सवस्काय मेळटा. सवस्काय मेळटा. तुज्या नांवान तुज्या नांवान मारेकार पिडा आमच्या दारा लागीं येवची ना. अर्घा तुका जेजू. ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका स्तुती करता. वाकणटा दिन वाजता. हालेलुया. हालेलुया. मोगाचेर आमी सगळे साम 81 कीर्तन 80 आनी 1 आमी 1 तावन 10 वळी पर्यंत रिपीट करया रोशनाच्या फाटल्यान. देव आमचे बोळ. देव आमचे बोळ. संतोषान ताका गितां गाया. संतोषान ताका गितां गाया. जाकोबाच्या देवाक उल्हासान जयकार करा. जाकोबाच्या देवाक उल्हासान जय करा. संगीत सूर करा. संगीत सूर करा. ढोल बडया. ढोल बडया. मधुर नादाची किन्नारी. मधुर नादाची किन्नारी. आणि विणो वाजया. आणि विणो वाजया. आमासे कोंब फुंका. आमासे कोंब फुंका. तशेंच पुनवेक. तसेच पुनवेक आमच्या उत्सवाच्या दिसा. आमच्या उत्सवाच्या दिसा. हो इस्रायलाक दिल्लो कायदो. हो इस्रायल दिल्लो कायदो. जाकोबाच्या देवाचो आदेश. जाकोबाच्या देवाचो आदेश. इजिप्ताचेर झूज करूंक. इजिप्ताचेर झूज करूंक देव गेलो तेदना. देव गेलो तेदना ही आज्ञा झुजेक ताणें दिली. ही आज्ञा झुजेक ताणें दिली. एक अपरिचित ताळो. एक अपरिचित ताळो हांवें आयकलो. हांवें आयकलो. ताच्या कांदा वयले. ताच्या खांद्या वयले वजें हांवें काडलें. वोची हांवें काडलें. फांटे धरून असलेल्या. कांटे धरून आसलेल्या हातांक सुटका मेळ्ळी. हातांत सुटका मेळ्ळी. तुज्या कश्टान तुवें म्हाका. तुज्या कश्टान तुवें म्हाका उलो मारलोय. उलो मारलोय. आनी हांवें तुका निवारलो. आनी हांवें तुका निवारलो. वारे वादळाच्या कुपांनी. वारे वादळाच्या कुपांनी लिपून हांवें तुका जाप दिली. लिपून हांवें तुका जाप दिली. मेरीबेच्या उदका लागीं. मेरीबेच्या उदका लागीं हांवें तुजी परीक्षा केली.
हांवें तुझी परीक्षा केली परजे म्हजे ऐक परचे मुझे ऐक हांव तुका सत्राय सांगता हांव तुका सत्राय सांगता इस्रायला तुवें म्हजे उतर ऐकले जाल्यार तुवें मुझे उतर ऐकले जाल्यार दुसरो खंयचोच देव तू दुसरो खंयचोच देव तुजे मदो आसचो न्ही तुजो मुदो आसचो न्ही परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्ही पुजा तुवें करची न्ही हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांवेंच तुका इजिप्तांतली भायर काडली तुजे तोंड उगड आनी हांव तें भरतलो प्राइज द लॉर्ड म्हज्या भगतचनो आयच्या दिसा आमचे तोंड उगडया कित्याक म्हळ्यार देव म्हणटा हांव तें भरतलो खंयचे भरतलो देवाची दैवीक सकत पदवी उतार जिवे उतार आज आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या कुडीच्या विश्वांनी तो देव भरतलो हे साम 81 कित्याक वाचले म्हळ्यार मुखार शिकोवण्यान तुमकां कळटा की देव कशे मोइजे सांगत आसलो देव कशे झुजे सांगत आसलो हर हे संकश्ट वेळार देव तेजे सांगता तांचे सांगता वेता आनी तांकां जैत मेळाशें करता आज म्हज्या मोगाचेनो म्हाका आनी तुका जैत जायचे लॉकडावनात वरें आमी घरा बसून आसा कश्टान इराऱ्यान आसा बेजाऱ्यान आसा कावचेण्यान आसा हर एक दीस कितें हे उतार सांगता म्हळ्यार धैर्य दितलो देव आमच्या सांगत आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो हे उतार हांव तुमच्या मुखार दवरता साम 81 बऱ्या रितीन वाचचें आज म्हज्या मोगाचेनो ह्या गायनान भाग घेवया कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिणेच्या कश्टाच्या वेळार दुखाच्या वेळार इराऱ्याच्या वेळार बेजाऱ्याच्या वेळार ते देवाचे उतार आमच्या जिवितान काम करता ते उतार आमच्या जिवितान आज रास करता त्या सोम्याक जावं अर्गा अगळा स्तुती महिमा त्या सोम्याक आमी आराधन करूया राहों में कांटे अगर हो रुकना नहीं चलते जाना यीशु तेरे साथ है ये तू विश्वास करना राहों में कांटे अगर हो रुकना नहीं आमच्या जिवितांत आमी सरच्या वाटेर केदे व्हडले कांटे रावसूं अडकळे आसूं आमच्या मोगाचेर आमी रावचे नाका कित्याक जेजू मुच्यान तुवें सांगत आसा जेजू मुच्या सांगत आसा तो म्हाका तुका हात दान चलयता तो म्हजो आसरो आनी भरोसो जावन आसा तो म्हजो जीवदातार जावन आसा संवसारच्या अखेर पर्यंत तो आमच्या सांगत आसा सगळे म्हणया रुकना नहीं चलते जाना यीशु तेरे साथ है ये तो विश्वास करना म्हज्या मोगाचेनो आमी प्रत्येक तरान ह्या वेळार सुमेच्या तर आमची जिबी दिव्या सकाळीच्या वेळार आमच्या वाटेर जायते कांटे आसात जायती इरारे बेजारे आसा कितें करचें म्हणून कळीत ना आमच्या कुटुंबांत आज पिडेस्त आसात असमाधान आमच्या कुटुंबांत वेंग मारला जावं फुरो संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगत आसा म्हणलो देव तो सोमी जेजू क्रिस्त आज आमच्या सांगत आसा परतून ह्या गायनान म्हणटा आसतना आमचे कश्ट आमचे दुःख आमचे इराराय आमचे बेजारे सकाळीच्या वेळार ते जेजूच्या समर्पण दिवया विश्वासाने गायन म्हणया म्हज्या मोगाचेनो ह्या गायनात आज विश्वासान बावरतान म्हणटा आसतना ते जेजूक आपय आनी सांगा जेजू तूं म्हज्या सांगात आसाय तूं म्हज्या वाटेर आसाय म्हाका हात दान चलयतलो देव जावन आसाय ह्या सगळ्या कश्टांत हांव म्हाका बाचावी करतलो देव आनी धनी तूं जावन आसाय तुका हांव अर्घ दिता जेजू सांगाता म्हणया म्हज्या मोगाचेनो याने दो तूफान आंधी आने दो तूफान हो नैया क्या डूबेगी जिसमें है यीशु महान वो नैया क्या डूबेगी
जिसमें है यीशु महान। राहों में कांटे अगर हो सुम्या रुकना नहीं चलते जाना। आमच्या काळीज आमच्या मौन मी तुझ्या मुखात देतो तेरे रक्ताला पाणी अनॉइंट कर ब्लेस कर म्हणून दिले परत ये तू विश्वास करना। प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यानो आमच्या मध्ये आसा डायना फर्नांडीस ह्या भयणीची टेस्टिमनी आम्ही बऱ्या रीतीन ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव डायना मँगलोरतावन उलयतां. हांवें आमच्या भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर सक्रामेंताच्या आराधना वेळार मागिल्लें. प्रत्येक जावन आमच्या व्हडल्या चिरक्याक एक बरें काम मेळच्या पासून आनी ताका देवाच्या दयेन इस्रो कंपनींत काम मेळ्ळें आनी तशेंच आमच्या धाकट्या चिरक्याक NITK इंजिनियरींग कॉलेजीन कंप्युटर सायन्साक सीट मेळोवंक मागतली आनी ताकाय बरें रँक मेळोवन तो सिलेक्ट जाला. ह्या देखून येदें व्हडलें बेसांव आमच्या कुटुंबाक दिल्ल्या धन्य देवाक हांव पयल्या सुवातेर अर्गां दितां. तशेंच ह्या आराधनान भाग घेवंक अवकाश करून दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाचेर जेजूची दाराळ बेसांवां मागतां आनी आमकां जेजूची वळख करून दिल्ल्या सर येजाकांक सदांच बरी भलायकी मागतां. अर्गां तुका सुम्यान जेजू, होगळाप तुका सुम्यान जेजू. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा गे कित्याक म्हणल्यार आमी ह्या निर्गमनान 13-21 वळी मोठवी शिकवण हांव तुमच्या मुखार दवरतां. कित्याक म्हणल्यार आज आमच्या जिणयेच्या पैणार आमच्या कश्टांत आमी जायते फावटी देवाचो हात आमी पळयना, देवाची सकत आमी अनुभव करना. आमी आयचे दिसा आमचे वॉट्सअप उक्ते केल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या वॉट्सअपार पळयल्ले वयस जाल्यार हर एक संवसाराची खबरो मेसेज्यो नाका जाल्ले आसा. देवाचे उतार थोडेच आज आमकां म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका आनी तुका थारान दिवंक एकच नांव ते मनशा कुळाक देवान दिल्ले जावन आसा ते जेजू क्रिस्ताचें नांव. Acts of Apostles chapter 4:12 एकच नांव. त्या नांवान मात्र म्हणजे म्हाकान तुका बचप, म्हाकान तुका बचप. कितली गणितां हांव ह्या दिसांनी आयकून आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. लोकांन उसारले दनपाराच्या मागण्याच्या वेळार ह्या सकाळच्या मेसेज आयकून देवाचे उतर रिपीट केल्ले तर कितल्या लोकांचो बावार्थ उपजोवन आज दैवीक सगळं अनुभव घेतली कितली भावभयणी आसात म्हज्या मोगाचे, कितली भावभयणी आसा. कित्याक देवाची उतरां सकत आसा, देवाची उतरां बळ आसा आनी पदवी आसा. पळया जसे मोयशे देवा सांगत आसल्या वेळार देव कशे मोयशेच्या जिवितांत देव असर आनी अद्भुतां करून दाखयता. सर्वीस पर तांचे सवय पॉइंट करतालो. दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर खुपाच्या कांब्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर उज्याच्या कांब्या रुपार तो तांचे सवय वेतालो. अशें दीस आनी रात तांच्यान पॉइंट करूंक जालें. दिसाक खुपाचो कांबो आनी रातीक उज्याचो कांबो लोकां मुकलो केदींच पयस वचनातलो. म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्तांतल्यान भायर येता आसतना देव तांच्या सांगात आसता. कोणा सांगात आसलो? देव तांच्या सांगाता. कित्याक म्हळ्यार देव म्हणटा की त्या सुवातेर 13:21 सर्वेस तांचे सवय पॉइंट करतालो, तांचे सवय पॉइंट करतालो. आमी चिंता हांव आज ह्या पिडेन कश्टला हांव कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमच्या मायंडान दवरया. कित्याक सगळ्या सुवातेर आकांत भिरांत अस्कत काय पिडा म्हज्या मोगाचे ताच्यान की वर्ते जैत वेलो जेजू आमच्या सांगात आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी जायते फावटी सांपडाता. आमची पळय आमची भुरगीं आज कितलाय रातान दीस मोबायलांत एडिक्ट जावन आसा. पळय आमचेच कुटुंबाक रातान दीस मोबायल गरजेचें कांय उलयना. नाका जाल्यार गरजेचें न्हय आसलें आमी जायते फुडें तर्क करन आसा. थोड्या फावटी पळय सकाळी तो रात म्हणशेर उलयतात फोनार कितें उलयता तांकांच कळीत ना. फोन बाय चान्स येना जाल्यार आमी कोणाक म्हणी खर म्हणी रातान दीस उलयता आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू खंय आसा आमी, खंय आसा आज म्हाका तुका कितें करूंक जाय तें आमी करना सावंगी. कितें म्हणी करना सावंगी ना. कित्याक म्हळ्यार नाका जाल्ल्या विशयांत आमी चड ध्यान दिवन आसा. आज म्हणजे त्या खातीर आकांत आमच्या जिवितान आसा, भे आमच्या जिवितान आसा, असमाधान आमच्या जिवितान आसा. आज देवाचो हात आमी पळयना, देवाचे दैवीक सकत आमी अनुभव करना. म्हज्या मोगाचे न्हू पळय इस्रायल परचेक देव म्हणटा हांगा पळया सर्वेस तांचे सवय पॉइंट करतालो
आज तू हॉस्पिटलात वेता जावं फुरो या मरेकार पिडा तुझ्या दाराला घ्यायला जावं फुरो धापू शेळ अस्कत काय खाऊची न्ही तू जिवितान भक्त जावं फुरो देव तुझ्या जिवितान आसा म्हणा जेजू मुझ्या जिवितान आसा म्हणा देव मुझ्या जिवितान आसा सांगया सगळे देव म्हज्या जिवितांत आसा देव मुझ्या जिवितान आसा देव म्हज्या जिवितांत मुझ्या आसा कष्टाच्या वेळार देव म्हज्या जिवितांत मुझ्या आसा अस्कतकेच्या वेळार देव म्हज्या जिवितांत मुझ्या आसा असमाधानाच्या वेळार देव म्हज्या जिवितांत आसा कावजी आणि भिरांत उपसल्या वेळार देव म्हज्या जिवितांत मुझ्या आसा कुटुंबात अकंत भरल्या वेळार देव म्हज्या जिवितांत पिडा आसा आमच्या कुटुंबात जैत वेल्ल्या वेळार देव म्हज्या जिवितांत आसा मरेकार सकत आमच्या दारा भितर एंटर जाल्ल्या वेळार देव म्हज्या जिवितांत आसा आमेन आमेन म्हज्या मगच्यान हे आमच्या म्हज्या तुवें तोंडांतल्यान भायर सरूंक जाय म्हज्या मगच्यान तेन्ना मरेकार सकत आमी ह्या बारक्या सक्तीचेर आमी जैत व्हरतले पळया परतून म्हणटा की देवाची उतर दिसाक तांकां वाट दाखोवच्या खातीर कुप्पाच्या खांब्यार उपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्यार उपार तांच्या सवे तो वेतालो अशें दीस आनी रात तांच्यान पैन करूंक जालें कित्याक देव तांच्या जिवितान आसल्या कारणा खातीर म्हज्या मगाच्या न्हू देव तांच्या जिवितान आसल्या कारणा खातीर रात आनी दीस तांकां पैन करूंक जालें आज आमकां पॉयंट करूंक जायना कुटाम चलोवंक जायना घोव बायलांक अंडरस्टँडींग करून वचूंक जायना घोवाक बायलेक समजोवंक जायना बायले घोवाक समजोवंक जायना भुरग्यांक आवय बापाय समजयना आवय बापाय भुरग्यांक समजोवंक जायना आमी म्हज्या मोगाची न्हू खंय एक सांकळ्यान सांपडला हांव तुमकां ल्हानशी गडीच सांगता हांव ल्हान आसतना विलेजींत आमच्याच गांवांत आसलो आमच्या कुशीन एक व्हडलो एक जागो आसलो एक व्यक्तीचो बारीक ग्रेस्त मनीस म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या व्यक्तीक म्हज्या मोगाच्या न्हू एक खंयची एक जानवरां एक एटलिस्ट गोरवां गाय या बैल ताच्या जाग्यार येयला ताणें कितें करचें जाणा त्या कामागारान ते धरोवचें ताका धरचें आनी ताच्या गोमट्याक व्हडले एक रुखाचो कुडको बांदचो समजाता तुमकां रुखाचो कुडको बांदचो कित्याक ही गोरवां ही गाय धांवाना जावं दी तांकां धांवूंक जायना आनी फाटल्यान मारचें ताका आनी ह्या गोरवांक या गायक या बैलाक धांवूंक जायना कित्याक धांवता आसतना पांयांक कितें अटकता कितें लागता तो रुखाचो कुडको लागता त्या खातीर तांकां चड धांवूंक जायना आनी कितें करतात ते थंयच पडटा ताचे वयल्यान अनेक चार मारता आनी तशें क्रूर जावन आसलो म्हज्या मोगाचें न्हू आमचें जिवीत तशेंच जालां आयच्या दिसांनी आमच्या गोमट्याक खंय एक देंवसरान एक कितें बांदून दवरला म्हज्या मोगाचें न्हू आमी थंय सांपडटे आसा थंय सांपडटा आमकां जायते पटी म्हणटा ना कांय ना पिडा ना बरें आरामार जियेया गमातेर जियेया एन्जॉय करा पार्टी करा सगळें आमकां देंवसार फसयते आसा रातभर मोबायलार बसा देवाची उतराची गरज ना मागण्याची गरज ना देंवसार आमकां नाना रितीन फसोवन आसा ह्या कश्टाच्या वेळार डायवोर्स दी झगडे कर बेबतेपणान जिये आज म्हज्या मोगाचें न्हू हे कोण शिकयता आमकां देंवसा त्या खातीर पळया आज देवाक आमी आमच्या कुटुंबान पळोवंक जाय देवाक आमच्या जिवितान पळोवंक जाय म्हज्या मोगाचें मोयशेन देवाक अनुभव केलो मोयशेन देवा लागीं उलयलो मोयशेन देवाची सखत अनुभव केलो त्या खातीर तो देवा भियोन चल्लो म्हज्या मोगाचें न्हू पळया ताच्या पैणार इस्रायली सांगाता म्हणजे त्या पैणार मोयचे आसलो आनी मोयचेच्या पैणार देव आसलो म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर देव तांच्या जिवितान आसल्या खातीर रात आनी दीस ते पैण तांचे सफळ जाले म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या खरगाच्या वेळार ह्या मारेकार सक्तीच्या वेळार आमच्या पैणार जिविताच्या पैणार देव आसूंक जाय आमच्या कश्टाच्या पैणार देव आसूंक जाय आमच्या वायरसाच्या पैणार देव आसूंक जाय त्या दळा आमी देवाचो हात पळोवंक शकतले त्या दळा आमच्या भावार्थाचे दोळे आमी उक्ते करूंक जाय आमच्या भावार्थाचे दोळे उक्ते केल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमी देवाचो हात आमच्या जिवितान पळयता त्या खातीर पळया मोयचेच्या हर एका जिवितान देवाचो हात पळयलो अद्भुतां पळयली अजापां पळयली फारावेच्या मुखार अद्भुतां पळयली ताणें फारावेच्या मुखार अजापां पळयली म्हज्या मोगाचें न्हू तुवें पळयलें कळटा की हर एक टायम देव मोयचे थ्रू काम करतलो पळया दर्याच्या मुखार उबे रावलो दर्यो उक्तो जालो म्हज्या मोगाचें न्हू खाटपाच्या मुखार उबे रावन ताणें बोडी मारली तेन्ना उदक भायर येयलें म्हज्या मोगाचें न्हू मागलें मान ना मेळ्ळें म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक देव कोणा सांगात आसलो मोयचे सांगात आसलो तोच देव आज म्हज्या तुज्या सांगात आसा तोच देव म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या कश्टांत आसा आज म्हज्या मोगाचें न्हू घरांत ही वळी आमी रिपीट करया म्हज्या निर्गमनांत 13:21 ही वळी
त्यारांत 21 आणि 22 वळ आम्ही घरा बरोबर रिपीट करूया. आज म्हज्या कश्टांत हांवें देवाक पळोवंक जाय, म्हज्या असमाधानांत हांवें देवाक पळोवंक जाय, म्हज्या इरारायन हांवें देवाक पळोवंक जाय. परतून म्हणटा की आमकां देवाचे उतर 22 दिसा कुपाचो कामान रातीक उज्याचो खांबो लोकां मुकलो केदींच पयस सरानातलो, केदींच पयस सरानातलो. कित्याक मोयजेची भक्तीपण, मोयजेचे मागणे आनी ह्या लोकांचो फावार्थ आसल्या कारणान खातीर उज्याचो खांबो आनी म्हज्या कुपाचो खांबो केदींच पयस वचनातलो. कित्याक ताचे अर्थ म्हणल्यार देव तांच्या सांगातांत आसलो. आज म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबांत त्या देवाची उपस्थिती आमी पळोवंक जाय, त्या देवाची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू मुखार आमी गेल्ले वच जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू हांव जोसेफाच्या विशयान फाल्यां तुमकां दिता, आज दिना. कित्याक म्हळ्यार आमी आज ह्या विशयांत इल्लेशें ध्यान दवरया आनी सोम्याची सकत आज आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचे न्हू सोम्याची कृपा आज आमी अनुभव करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना पळया म्हज्या मोगाचे न्हू लाजरस मरण पावलो. लाजरस जेजूचो मोगाचो इश्ट जावन आसलो जाल्यार जेजू त्या सुवातेर वचूंक ना. 3 दिसां उपरांत जेजू त्या सुवातेर गेलो आनी कितें करता, लाजरस कितलो मोग म्हूण जेजू दाखयता आनी लाजरसा म्हणटा लाजरस भायर ये, लाजरस भायर ये, तुजो म्हाका हुस्को आसा, तुजो म्हाका हुस्को आसा. जण एकल्या विशयान देवाक हुस्को आसा. म्हज्या मोगाच्या आमी चिंता देव खंय आसा, कित्याक म्हज्या कुटुंबांत कश्ट येयला, कित्याक आज म्हजो घोव सीक आसा, आज म्हजी बायल पिड्यान आसा, कित्याक म्हज्या कुटुंबांत आज पिडा आयला, हें सगळें आमच्या मतींत आसा. जाल्यार देव तुज्या जिवितांत आसा. आज आमच्या ह्या जिविताच्या पैणार आमी देवाक अनुभव करूंक जाय. ह्या जिविताच्या पैणार त्या सोम्याक आमी अनुभव करूंक जाय. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. म्हज्या मोगाचे धांपया आमचे दोळे. खंय आसा तुमी, दोळे तुमचे धांपा. आज अनुभव करया त्या देवाक आमी अनुभव करया. सोम्याक सांगया, सोम्या तूं म्हज्या लागीं आसा. सोम्या तूं म्हज्या पैणार राव. सोम्या तूं म्हज्या पैणार ये. सोम्या साहित्य पोटी ह्या संवसारी काल्पनीक आनी गजलीन संवसारी वस्तून हांव मग्न जाला. तुजेर हांवें दिश्ट कांचोंक ना. जेजू तुजे उतारच जीव दिवच्यात आसले, तुज्या उतरान जिवीत आसा. आज ते उतार म्हज्या काळजांत रोमो दी, म्हजें जिवीत परिवर्तन करून दी. म्हज्या मोगाचे न्हू हे दळपर्यंत जे कितें आमी केलां सगळ्या पातकांत सुटका जोडयोचे जेजू लागीं मागया. त्या सोम्याची काकूत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे हात आमी जोडया. त्या काल्वरीच्या कुर्साचेर आमी दिश्ट कांचोवया. त्या सोम्याचे भोवभाग्यात अमोलीक रगत आमच्या देवाचे चित्र मागया. सोम्या म्हजी काकूत कर, दया दाखय. आमी खंय आसा, आमी नेळाव सोम्या जाल्यार आमच्या पैणार तूं आसलोय, आमच्या पैणार तूं रासकन आसाय, आमच्या पैणार आमचो हात तूं सोलोन आसाय. तूं आमचो मोग करतलो देव जावन आसाय. तूं आमकां राखतलो आनी सांबाळतलो धनी जावन आसाय. हे जेजू आज आमची काकूत कर. आमची भावंडा आज पिड्यान वळवळता. जेजू आमची भुरगीं, आमची बालगडी, आमच्या मध्ये असे कितले भाव भयणी आज कश्टान आसा. सोम्या तुजी वर्ती काकूत तांचे देवय. सोम्या तुजी गुणजाची सकत तांची जिवितां वळोवन दी. सोम्या आज हॉस्पिटलांनी भरोन गेलात, पिडे आसता. सोम्या आज म्हजे जेजू आमच्या पैणाचेर तुजी कृपा वळोवन दी. कशें म्हजे जेजू इस्रायल घराच्या पैणात तूं आसलोय. जेजू आज आमच्या जिविताच्या पैणात तूं राव. जेजू राव. सोम्या राव. जेजू आज तुवें काकूत आमच्या जिवितांत देवून येवन दी. अनुभव करा वळा. पळया त्या काल्वारीक म्हज्या मोगाचे न्हू, पळया त्या काल्वारीक. जेजू दैवीक सकत अनुभव करया. म्हज्या मोगाचे खंयची पिडा आसा जावं फुरत जेजू मुखार उबारया वळा. ताचे ते काल्वरचे रगत आमच्या देवून येवन दी. त्या काल्वरचे रगत आमच्या देवून येवन दी. आमच्या मातेच्या समाजाची नाक्षी पुऱ्या जेजूच्या नांवान आमची पिडा भायसर. सोम्या हात लाय तुज्या भुरग्यांक. सोम्या हात लाय तुज्या भुरग्यांक काकूत कर. कावचिणी पयस कर जेजू. बिरान पयस कर जेजू. सोम्या कितल्या लोकांक जिबेक टेस्ट ना. जेजू खंयचोय स्मेल घेवंक जायना. जेजू घरांत
एक गोनशार मोड्या पडल्यार पडोन आसा जेजू कुडीन बोळत नातल्या बरी आसा जेजू आज तुझे उतारच म्हणटा थकलेला हांव घटाय दितलो थकलेला हांव बोळ दितलो आज बोळ दी तुझ्या भुरग्यांक जेजू घटाय दी तुझ्या भुरग्यांक जेजू राग जेजू सांबाळ जेजू जेजू आमच्या कितल्या लोकांनी मागूंक सांगला जण एकल्या बाबडेचेर हांव मागता काकळूत कर तुझी दैवीक सकत जण एकल्याचेर वळोन येवं दी जेजू तुझी पदवी जण एकल्याचेर वळोन येवं दी नव्यान तांकां घटाय मेळोवन दी नव्यान तांकां बोळ मेळोवन दी नव्यान तांकां सकत मेळोवन दी म्हणून तुझ्याले परतून मागता हालेलुया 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 श्रमांतर मारिररेरे हालेलुया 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 समयाची दैविक सकत वळण येऊ देवळा ते कालवरची सकत ते कालवरची पदवी ते कालवरची सकत जाण एकला ते वळण येऊ दे जाण एकला ते वळण येऊ दे जाण एकला ते वळण येऊ दे जेजू काकळूत कर जेजू तुझ्या भुरग्यांचे दायद कर जेजू ते दैविक सकत जेजू तुझ्या भुरग्यांचे देवय सोम्या जेजू आमच्या जिविताच्या पैणार हर एक दिस रात दिस हर एक दिस तुझी सकत पळोंक अनुभव करूंक तुझा हात पळोंक आज आमच्या आत्मीकडे उक्ते कर जेजू बावडता नमका बोर जेजू बावडता नमका बोर जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो आज 3 वरां परतून लाईव्ह दैवीक काकूचो तेर्स आसा भाग्य या कितल्या लोकांक या तेर्सान जिजून हात लावन बरेपण लाभयता आसा कित्याक म्हळ्यार जसय तूं हेरांक मागूंक तयार जाताय देव तुजे काळीज पळयता आनी तुजी गरजो पयले पुरी करता तो त्या खातीर कितले टेस्टमनी आसा दनपाराच्या मागण्यांत जेजून हात लायिल्ली त्या खातीर म्हणजे येया जण एकल्यांक दनपाराची लिंक धाडा तुमकां वेळ ना जाल्यार होण ना आसली ह्या आतां जितलो सुद्दां लॉकडावन आसा तुमकां दनपाराचो वेळ आसा अर्देच वर हे 5 मिनटां चड उणें जावंक फुरो येया सगळ्या संवसारांत मागया हे लिंक हजारो लोकां लागीं धाडया आमी जण एकले हजारांनी हजार लोक सांगता मेळून आमी त्या जेजूक उलो मारया आनी तेची काकू जण एकले आमी अनुभव करया प्रेज द लॉर्ड परत म्हज्या मोगाचे न्हू हांव तुमच्या मुखार दवरता की एक उतार अनावन्स करता की म्हणजे आज सांजेर मागणें ना लायव्ह आज सांजेर जमत आमची युट्यूबार आसची ना त्याच्या बदलाक दनपारां 3 लायव्ह अर्देवर मागणें आसा प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू ते राती आसचे ना दनपाराक सगळीं जॉयन जाया आनी प्रत्येक तरान मागता म्हणटा की हांव खंयची टेस्टिमनी आसा कितें आसता तुमी धाडा खंयची पेटिशन आसा तुमी धाडा खंयच्या नंबराचेर 81 नंबराचेर आनी कोणाकी म्हाका कॉल करूंक आसा 97 त्या नंबराचेर कॉल करा परतून म्हणटा आनी एक फावटी एकान पेटिशनां धाडलात तुमी एकांत गरजो धाडला परतून अनेकान नंबरां धाडनाका कित्याक म्हळ्यार आमचे कडेन वेळ ना आमी 2-4 जाणांक काम करना आसत रात हजारांनी पेटिशन येतात म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां इल्लें समजोन घेया तुमी धाडा पेटिशनां ना म्हणना एकच नंबराचेर धाडा दोनी नंबराचेर सेम पेटिशनां धाडनाकात दोनी नंबराचेर सेम पेटिशनां धाडनाकात 81चेर कॉल केल्यार हांव उखलना 97चेर कॉल करा हांव उखलता बाय चान्स 97चेर कॉल केल्यार उखलनातल्यार तुमी व्हॉट्सअपाचेर वॉयस मेसेज घाला म्हाका इल्लें अर्जंट उलोवंक आसा हांव मागीर कॉल करता म्हज्या टायमार प्रेज द लॉर्ड येसूस कळोवणी दया करून तुमी समजून घेया प्रेज द लॉर्ड जाण एकल्यांक देव आशिर्वाद असो बेसो असो दीस फावो करून दी म्हणून हांव मागता